आयतारा जायडवाडा खांडोळा हांगा 15 वर्सां पिरायेचो भुरगो सांजवेळा आपल्या 2 भावंडां बरोबर पेंवपाक गेल्ले कडेन सांजेच्या 4:30 वरांचेर बुडलो. त्या भुरग्याचें नांव आर्यन गौड अशें आसून मूळ उत्तर प्रदेशांतलो आसलो. माशेलांतल्या शारदा इंग्लीश हायस्कुलांत 9वे A ते तो शिकतालो. उजो पालोवपी दळ फोंडें आनी कुंडे पुलिसांनी ह्या भुरग्याक सोदपाचें काम पुराय रातभर केलें, पूण तांचें अजुनूय पत्तो लागूंक ना.